सोबीत साश्टी वाठारांत सुंदर कुरतोरींच्या गांवांत आनगोडी तोळ्या सामकार उबी आसा आमची फामाद इतिहास रोचलेली फिरगोज बागीवोन सांत आलेसाची. जुलयाची 17 तारखेर व्हडा दबाज्यान ताची परब आमी मनयता. ही फिरगोज बांदलेली 1597 वर्सा आनी ती वर्तवता फुडार आमच्या गांवचो आनी भुरग्यांचो. शेतां भाटांनी, झाडां माडांनी, व्हांवत्यो नदी, आगोर आनी लांब रुंद दोंगरांनी नेटयलोलो गांव आमचो आनी ताचेर आशिर्वाद आसा बागीवोन सांत आलेशाचो. रोमन कातोलीक कुटुंबांत रोमा शारांत तो जल्मलो. ताचो आवय बापूय आस्तीक आनी बावार्थी आसुनूय तो दुबल्यांक आपलें दान भेटयतालो. दौलतीचो दोनी आनी एकटोच आपुरबायेचो पूत जावनूय आपल्याच घरांत एक चाकोर कसो तो जियेलो आनी चाकोर कसो संवसाराक ओतरलो आनी आमकां क्रिस्तांवांक एक देखीचो आनी देव भिरांतीचो नमुनो जालो. मिलाग सायबिणीचे सोबीत कोपेर कुरतोरी कोम्युनिदादीन 1647 ह्या वर्सा बांदलेले. भावार्थान लोक थंयसर गायनां करून नोवेना करता आनी नोव्हेंबराच्या दुसऱ्या आयतारा दर वर्सा तिची व्हडा दबाज्यान परब जाता. आदल्या काळार ह्या पवित्र जाग्यार एक मिलाग घडली आनी एका गोरवा राखण्या भुरग्याक सायबीण माय दिसती पडली. Churches in Goa drone series हांचो हो तिसरो व्हिडियो. सोजमोता तुमकां आवडटलो म्हणून. देव बरें करूं.